सारजोरा फाटली 15 वर्सां सावन जिमाची उपकरणां तशा तशीच पडिल्ली आसा। 2010 ह्या जिमाचे उक्तावण जाल्ले। आता ताची अवतिकाय जाल्या। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। 2010 जेन्ना कुंकळचो आमदार जोकी आलेमांव आसलो आनीक तो UD मिनिस्टर आसलो आनीक त्याच बरोबर ज्या हांगचो जो जिल्हा चेअरपर्सन आसा तो क्लाफासिओ डायस आसलो आनी त्या टायमार क्लाफासिओ डायसान हांगचो जिल्हा मेंबर आसलो तो आनी त्या टायमार ताणें ही जी शाळा आसा ही एक सायडी बालवाडी आसा, शाळेची 3 रूम आसा आनी तेतूंत एक सायडी बालवाडी आनी एक सायडीक जिमाची अरेंजमेंट केल्लो आनी तो सुद्दां 2010 आनी त्या टायमार हेजें इनॉग्रेशन केलें आनीक आयटम जे जिमाचे आसात ह्या हितूंक तांकां दिल्ले पूण वायट दिसता की ते आयटम जे आसा ते आज पर्यंत यूजूच जालना। फक्त कोट्या मारून दवरले कितलेशे लाखाचे जे जीम करपाचे आयटम आसात ते हांगा सामके लायंग पडोन आसात। हांगा ह्या सालजोरा हितूंक ह्या शाळेक ती यूजूच जालना। फक्त कॉळमेन गेले कडेन भितर आयटम आसात। आमी मागतात आनी लोकूय मागतात की बेगीच्या बेगीन हे करची म्हणून यूज करचे ताके भुरग्यांक बरें हेल्थ मेळची म्हणून। सारजोरा पंचायत वाठारांत आशिल्ल्या शाळेक जिमाची उपकरणां दिल्ली, तेवूय 2010 उपकरणाचो वापर केन्नाच जालोच ना खंय। आतां पळयल्यार थंय थोडीच उपकरणां उरल्यात। तांचो उपेग भुरग्यांक जातलो वय वेळच सांगतलो। जिम आतां तुमचें जिम ना तातूंत थोडे जे पार्ट्स आहात आतां कोणाक फायद्याचे कांयच खबर ना आनी हांव कित्याक जिम घातलेलो आनी ताणें कोणाच्या अंडर आहा तो कांयच खबर ना। तेन्ना हांव जाणा ते भाशेन आयकलां ते भाशेन जिल्हा पंचायतान तो जिमाचे इक्विपमेंट दिल्ले पूण ताचे कोणाचे हँड ओवर केले ते आमकां खबर ना। कित्याक हांव पंचायतान 5 वर्सां सरपंच आसलो आनी 5 वर्सां मागीर पंच आसलो। हे 10 वर्सांक ते जिमाची केन्ना कोणाच तातूंत आमकां इश्यू वाडूंक ना आनी ताजे केन्नाच भासाभासूय आमचे हितून जावंक ना। सो हांव नकळो तो कोणाच्या अंडर आहा तो। हो 2010 तेजें इनॉग्रेशन जाल्लें आनी त्या टायमार हे दिल्ले तांकां इक्विपमेंट 2010 पूण आजुनूय ते तशेंच लायंग आसा सामकें। हांवें ते पळोवंक पळयना जे जिम सारकें पूण ते इज इट इन द वर्किंग कंडिशन आय डोंट नो। इक्विपमेंट आसतले पूण म्हाका दिसना ते सगळे इक्विपमेंट आसतले वेले आसतले थोडे। हे पब्लिकाचे पयशे पब्लिकाक जाय तशें घालूंक जाय, पब्लिकाक फायदो जाता तशें घालूंक जाय। न्हय अशें जे कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा कोण हें करता ताका फायदो जाता ताचें कमिशन मेळटा तशें करूंक उपकारना। जे लोकांक फायदो जाता पब्लिकाचो पयसो तो पब्लिकाक फायदो जाता तशेंच जावंक जाय। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।